Psalm chapter 130 verse 1 and 2. गुंड येतान सोरेस्परा हांव तुका उलो मारता. सोम्या आयक म्हजो ताळो. म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान पीत दिव. Isaiah chapter 30 verse 18. पूण सरेस्पोर तुमकां दया दाखोवंक वाट पळोवंक आसा. तुमची काकूट करूंक तो उरता. कित्याक सरेस्पोर न्याय नितीचो देव. ताचेर बरवसो दवरता ती सुबागी. Revelation chapter 3 verse 20. पळय दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा. जो कोण म्हजो ताळो आयकून दार उक्ते करता ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो आनी ताचे सभे जेवतलो. तोय म्हजे सभे जेवतलो. Malachi chapter 3 verse 20. पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्या नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. Sirach chapter 5 verse 1 and 2. तुझ्या ग्रेसकायेचेर तुजी पातयेणी दवरी नाका वा म्हाका जाय कितलें म्हजे कडेन आसा अशें म्हणा नाका. तुज्या काळजाचे अत्रेगा प्रमाणे जियोंक तुज्या वंदवण्या फाटल्यान वचा नाका. Psalm chapter 21 verse 2. ताच्या काळजाचे अत्रेक तुवें बगयलाय. ताच्या वोंटांनी केल्ले मागणे तुवें नाकारूंक नाय. Isaiah chapter 60 verse 1. ऊठ परजळीचा तुजो उजवाड आयला. सरेस्पराची महिमा तुजेर परजळता. Matthew chapter 6 verse 1 to 4. तुमच्यो भक्तीच्यो करण्यो मनशा मुखार तांणी त्यो पळोवच्या खातीर तुमी आदारीन अशी सत्राय घेया. नाजाल्यार तुमच्या सर्गीच्या बापा लागसो कसलोच प्रतिफळ तुमकां लाभाचो ना. देखून तूं दान धर्म करतना तुज्या मुखल्यान कोंब वजय नाका. कापाटी सिनोगोगांनी आनी रस्त्यांनी हेरांक धांवन साबासकी जोडचे खातीर तशें करतात. खरेंच हांव तुमकां सांगता तांचो प्रतिफळ येदोळूच मेळोन जाला. पूण तूं दान धर्म करतना तुजो उजवो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक कळना जावं. अशें तुजें दान धर्म गुटाण जावं आनी गुटाण केल्लो पळयलो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. तुमी मागतना कापाट्या सारकी जाय नाकात. आपणाक मनशांनी पळोवच्या खातीर सिनोगोगांनी आनी रस्त्याच्या कोनशांनी उबे रावून मागूंक तांकां चड खुशी. खरेंच हांव तुमकां सांगता तांकां ताचो प्रतिफळ येदोळूच मेळोन जाला. पूण तूं मागतना तुज्या गुपीत कुडा भितर रीक, दार धांप आनी थंय गुपीत आसा त्या तुज्या बापा लागीं माग. आनी तुवें गुटाण केल्ले पळयलो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. उपासा विशयान शिकोण. तुमी उपास करतना एका पाट्या बरी तुमची मुखां बावय नाकात. ते आपूण उपास करतात म्हूण लोकांक दाखोवंक आपले सारकेंच भंगयतात. खरेंच हांव तुमकां सांगता तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळूच मेळोन जाला. पूण तूं उपास करतना तुज्या माथ्याक तेल माग, तुजे मुखामोळ धू. अशें तूं उपास करताय म्हूण गुप्ती असलेल्या तुज्या बापाक शिवाय हेरांक तें कळना जावं. तुवें गुटाण केल्ले पळयता तो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. Psalm chapter 27 verse 7. सरेस्परा हांव तुका उलो मारता म्हाका आयक. म्हजी दया कर म्हाका जाप दी. Psalm chapter 18 verse 28. सरेस्परा तुजो म्हजो दिवो, म्हजो देव म्हज्या काळोखांत उजवाड पांकयता. John chapter 8 verse 12. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. Psalm chapter 17 verse 8. तुज्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख. तुज्या पाकाट्याच्या सवळेंत म्हाका लिपय. Psalm chapter 55 verse 1 and 2. देवा म्हजे मागणे आयक. हांव विनंती करतना लिपोवन रावा नाका. म्हाका चीन दी, म्हाका जाप दी. म्हज्या कश्टा वरवीं म्हाका शांती ना. Matthew chapter 7 verse 7. मागा आनी तुमी घेतल्यात. सोदा आनी तुमकां मेळटले. बोडया आनी तुमकां उक्ते जातले.